बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, उगडापणाच्या ग्रंथांत पहिलो अवस्वर 8वी ओळ अशें म्हणटा, हांव आरंभ आनी अंत, आतां आसा तो, आदी आसुल्लो आनी ह्या फुडां येवचो आसा तो सर्व पदवेदार. म्हणटा सर्वेस्पर देव. आमचो देव सर पदवेदार. तसो पदवेदार देव आमचो स्वामी आमच्या मदें बोपूर सक्रामेंतांत हजर जाता आसतना ताची पदवी, ताची महिमा आमी वळखून घेवया आनी ताका नमन करया. गावन गीत नमस्कार महिमा सर्व पदवेदाराक. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K7, पान संको 151 पेज 151 K7. नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा. नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा. वाडतां तुका सोमिया, धीन वाचतां तुका धनिया, वाकंतां तुका रसनारा, उल्लासतां कुरपे सागोरा. नावाडतां तुका सोमिया, धीन वाचतां तुका धनिया, वाकंतां तुका रसनारा, उल्लासतां कुरपे सागोरा. नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा. नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा. हर्षितां बापा मोगाळा, वंदितां जेजू दयाळा, वर्णितां आत्म्या बळवंता, गाजयतां महिमा त्रिंददा. हर्षितां बापा मोगाळा, वंदितां जेजू दयाळा, वर्णितां आत्म्या बळवंता, गाजयतां महिमा त्रिंददा. नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा. नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा. बापा पुताक पवित्र आत्म्या त्रिएक देवाक सर मान महिमा होगळाप स्तुती आनी अर्गा फावो. आम्हा समेस्ताचे वर्ती खाकूल दाखोवन समसो देव जावन आसा. ताचे वर्ती दयेन आमकां चलोवन वचचो तो देव. ताका आमी नमन करून, प्रणाम करून, वंदन करून ताची स्तुती आमी गावया. नमन तुका देवा बापा, प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, वंदन तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका त्रिएक देवा. नमन तुका देवा बापा, प्रणाम
तुका जेजू क्रिस्ता, वंदन तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका त्रिएक देवा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, सर्पोद्वेदारा, सर्पोद्वेदारा. हालेलुया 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 हालेलुया. तुका तुका बापा, Worship you, Lord, King of स्तुती Kings, तुका Lord पवित्र of आत्म्या, Lords. महिमा तुका त्रिएका देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, ऑक्टोबर म्हयन्यांत आमी हर एका दिसा मोरये मायेक लदिने दिल्ली ती विविध शीर्षकां या बिरुदां टायटल्स आमी नियाळ करून आसा. आज आमी मोरयेचें तें टायटल नियाळ करता. तें जावन आसा मोरी जावन आसा जानवायेचें सिंहासन म्हणून. जानवायाच्या सिंहासना म्हूण आमी म्हणटा. सीट ऑफ विजडम इंग्लिशांत आमी म्हणचें. मोरयेक जानवायाचें सिंहासन म्हणल्या नांवान उलो केल्ल्या संतां पैकी पयलो जावन आसा संत आगोस्तीन. उपरांत आमी पळयता पवित्र चरित्रेंत संत बर्नार्डांनी हें नांव मोरयेक दिल्लें आसा. 11व्या आनी 12व्या शेंकड्यांनी हें नांव पिटर दामियन आनी ग्विबार दे नोचेंट हांणी ओंकार मोरयेक साल्मावरायाच्या सिंहासनाक सरी करून फामाद केलें. ती जेजूच्या मनशावताराचें आयदान जावन देव बाळकाक सांबाळले खातीर हें नांव तिका दिल्लें जावन आसा. मोरी जानवायाचें सिंहासन म्हणून जें एक रुपणें या इमाज आमच्या मुखार आमी दवरता. त्या इमाजेंत सिंहासनार बशिल्ल्या मोरयेच्या उस्क्यार जेजू बाळक बशिल्लें आमकां दिसता. आनी हें बिरूद ओंकार मोरयेक भोव बऱ्यान सजता. कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत जेजूचें नांव जानवाय म्हूण आसा. आमी सान पावलाचें कुरिंथकारां म्हणल्यार पयलें पत्र वाचलें जाल्यार पयल्या वाचपांत ते म्हणटा जीजस इज द विजडम ऑफ गॉड. तेव्हा जानवाय जावन आसा सोमी जेजू. पन्नासोलाच्या जानवायाच्या ग्रंथांत विवरल्यो सोबीत संगती एका दैवीक व्यक्तीक संबंदीत जावन आसात. जानवाय म्हळ्यार एक आलोचन न्ही, बगार सासनीक शब्द पवित्र त्रित्वेचो दुसरो जन जेजू क्रिस्त जावन आसा. जेजूक आपल्या उस्क्यार घेवन आसचे मोरयेचे पिंतूर वा इमाज आमी पळयत आसतना मोरी कित्याक जानवायाचें सिंहासन म्हणल्या सवालाची जाप आमकां थंयसर मेळटा. जानवायेन आपणाक एक मंदीर उबारलां म्हणटा पवित्र पुस्तक. आनी हें जानवायाचें मंदीर ओंकार मोरी जावन आसा. जेजून म्हणली उतरां आमी उडास करियेत. भागी दोळे तुमी देखतात ते देखतले, कित्याक सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले तरी तांकां ते पळोवंक मेळ्ळे ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकूंक आशिल्ले तरी तांकां ते आयकूंक मेळ्ळे ना. म्हणली जेजूची उतरां जेजूच्या बाळपणार थावन ताणें परगट जिणयेक पांय तेंकता पर्यंत ताका सांबाळचें भाग लाभलेल्या ओंकार मोरयेच्या
व्हडपणा विशयांत आमकां सांगतात. म्हज्या बाबनीनो, आमी हर एकली जानवायेचें मंदीर सा पावलाच्या उतरांनी आमी पळयता. पवित्र आत्म्याचें मंदीर आमी जावन आसा म्हणटा सा पावल कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत 3 वसवरां 16 वळींत. जानवाई पवित्र आत्म्याच्या 7 देण्यां पैकी एक. हर एक पावटी आमी क्रिस्त प्रसादान जेजूक सेवता आसतना आमी ताची मंदिरां आनी सिंहासनां जाता. संवसारी जानवाई आमकां ह्या संवसाराच्यो वस्तू जावं पुरो अधिकार, हुद्दो, दुडू आनी गिरेस्तकाय हें सकट जोडूंक आमकां शिकयता. पूण सर्गींची जानवाई ह्या सर संगतीक बोगलेक दवरून सर्गींचें राज जोडूंक आमकां शिकयता. असली ती सर्गींची जानवाई आमकां जाय आनी ती मोरये मायेच्या त्या विनवणे मुखांतर आमी निरंतरी जोडूंक शकता म्हणलें सत आज मोरी जानवायेचें सिंहासन म्हणल्यार बिरुदा मुखांतर पवित्र सभा आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. जानवाय जोडच्या आनी शिकपा थळांनी आमी जानवायेचें सिंहासन मोरयेची मजत मागता. विशेश करून दिसपरते शिकाप आराम करच्या फुडें, परिक्षा बरोवंक आराम करच्या फुडें, तशेंच शिकपाचें कामासाळ आनी कार्यागा चलयत आसतना मोरयेच्या सिंहासनाक, जानवायेच्या सिंहासनाक, मोरी जानवायेच्या सिंहासनाक आमी नमान करता. मोरी आमकां खरेंच ज्ञान, बुदवंतकाय आनी जानवाय फोव करता म्हळ्यार सत आमी वळखून घेवया आनी पवित्र आत्म्याची मंदिरां जावन ह्या संवसारांत आमी जिवनशाक ह्या वेळार पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागया. जानवायेचें तें वर्तें देणें पवित्र आत्म्या थावन आमकां मेळचें जावन आसा. त्या जानवायेच्या देण्या मुखांतर आमी त्रेक देवातय एकवटान जियोंक ह्या वेळी प्रत्येक जावन आदार आमी जोडून घेवया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संख्या J7 पान संख्या 130 आनी 5 देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रसनारा, आत्म्या पदवेदारा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गींच्या रसनारा, आत्म्या पदवेदारा. हे पवित्र आत्म्या जानवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या कृपेन तूं भर म्हाका निरंतरी दिवंक तुका सेवा. जानवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या कृपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा. जानवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या कृपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रसनारा, आत्म्या पदवेदारा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गीच्या रसनारा, आत्म्या पदवेदारा. जानवायेचें सिंहासन जावन आसले मोरी निरंतरी खऱ्या भावार्थान शियेली. आपलें जिवीत तिणें संपूर्ण तरान सोम्या खातीर समर्पण दिलें.
देवाच्या कुशेक तिने खालतीमान गेलो त्यांचे भावार्थ जिवीत आम्ही हर एकले जिवंक अशें हांव तर पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया आमचो अस्क जावन असलो भावार्थ तूं बळवंत कर आमचो दुबाव आसलो मोतींतलो गाजांतलो तूं पयस कर सर वायटा विघ्नांतले पदेक जावन आमकां भावार्थाक अडखळ आसल्या संगतींतले आमकां निवान हे पवित्र आत्म्या तूं आमकां सोलोन व्हर म्हणून आमी मागया भावार्थ गुण कर दुबाव पयस कर वायटा विघ्नांतले सदांच तूं निवार भावार्थ गुण कर दुबाव पयस कर वायटा विघ्नांतले सदांच तूं निवार देण्यांच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा देण्यांच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा आत्म्या पदवेदारा आत्म्या पदवेदारा हालेलुया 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 हे पवित्र आत्म्या देवोने आमची मोतने काळसा तूच वाढाय सर्वाय सम्या तू आमकां भर तुझ्या आत्म्याचे सम्या तू आमकां बळवंत हालेलुया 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 हालेलुया. आज आमची सबार त्या वासात सबारांनी आमकां मागोवंक सांगला अर्गां पाठोवंकू आमी आज अशें हांव आयचो दिसा जल्मा दिवस आचरण करच्या आमच्या भाव भयणी पासत आपल्या काजराचो दीस ह्या आज बरें फलां आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणीच्या जिविता पासत सम्याक आज आमी अर्गां दिता आज प्रत्येक तर आमी उडास करता जल्मा दिसाच्या आसासूनच्या फौस्टिना पिंटो शिरवाताव न्हू शेरीन डिसोजा मँगलोरू मेरी कोर्देरो मिरा रोडू रॉबर्ट गोरेगांव टावन प्रिन्सेस रेबेका अंधेरी टावन हांकां सोमेसांक बरो जल्मा दिवस जे उल्हास आमी पटयता आसतना सोम्याची धराड आशिर्वादां तांचेर आसूं दी म्हूण आमी आज मागता तशेंच काजराचो दीस आज संभ्रमतात सेल्वीन आनी कमलदीप ब्रगांझा लंडन तशेंच 11 वर्सां संपयतात काजार जिविताची कॅनेट आनी लोरेटा साकेनाका टावन अर्गां दिवंक आमी आशेता तांच्या जिवितांत सबार बरेंपण सोम्यान केल्लें वळखून घेवन आज आमकां हांगासर मागोवंक सांगलां ताचे पासत डॉल्फी मिरांदा पक्षिकेरे लॉरेन्स पिंटो कावातार आयरीन डिकोस्ता जेजूच्या पवित्र काळजाक तशेंच मरे मायक अर्गां दिता सर बरेपणा पासत अरुण पिंटो आनी कुटुंब भायरीन पास्कल रोजारियो वास आनी कुटुंब लंडन मोंती सांतुमायर गंजीमाट डायना सांतुमायर गंजीमाट ग्रेशियस डिसोजा मुंबई हिलारी कोरिया आनी कुटुंब मोडबद्री टावन ह्या सर आमच्या भाव भयणीच्या जिवितांत सोम्यान केल्ल्या सर दिल्ल्या आशिर्वादा पासत सर बरेपणा पासत आमी अर्गां दिवया सांगातास आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत सोम्यान आमकां ताच्या वर्त्या देनांनी आशिर्वादांनी भरलां आमकां कितें दिसतालें उणें जावं सोडूं ना ह्या खातीर सोम्याक
आमचे काळीज आमचे मौन उबारून आमी अर्गां दिवन म्हणया अर्गां तुका सोम्या जेजू Argan tuka smean Jesu. होगलाप तुका सोम्या जेजू Hoglap tuka smean Jesu. स्तुती तुका सोम्या जेजू Stuti tuka smean Jesu. वंदन तुका सोम्या जेजू Vandan tuka smean Jesu. वाखणणी तुका सोम्या जेजू Wakhani tuka smean Jesu. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. म्हज्या बाबरीनो आज हांगासर तेसावा दिल्ल्या आसात तांचे पासत आमी मागताव रोनाल्ड साल्डाना नायगांव ताच्या बऱ्या भलायके पासत आमी मागताव तशेंच चार्ल्स सांतुमायार गंजिमाट रोशन सांतुमायार गंजिमाट तांच्या तेसा पासत बेन जॉन डिसोजा तेसा पासत नेल्सन शारोन डिकुन्ना आनी कुटुंब हांच्या तेसा पासत आमी मागताव सबारांनी आमकां हांगासर मागोवंक सांगला विविध तराच्या पिडे शिरेन आसात आमचे भाव भयणी विशेष कश्टां दुखान आसात तांचो आमी उडास काडया आनी तांकां सोम्याक ह्या वेळार आमी भेटोवन दिवया आमच्या कुटुंबान अंतरलेल्या आमच्या भाव भयणीचो आमी उडास करता ससनाचो विशय तांकां मागता आसतना कुटुंबांत मरण जाल्ल्या वरवीं दुखें विसरल्या सर आमच्या भाव भयणीक सोम्याक आमी भेटयता जनवायेचो मूळ जावन असो आमचो सोमी खरी बुजवून तांकां दिवं तांच्या जिवितांत तांचो हात धरून तांकां चलोवन व्हरूं आज आमी मागता देवादीन मार्सेलीन आनी क्रिस्टोफर डिक्रूज मुल्की देवादीन एंटनी रोज पाडुकोन देवादीन मेरी फेर्नांडीस पुलगत्रेंतल्या आत्म्याचो मोडास कर मागता मागोवंक आमकां सांगला लिना आल्फ्रेड मार्टीस बेंगलोर तावन सिल्विया डिकोस्टा कुवेट शांती नोरोन्ना कुवेट आनी मरिना पिंटो इज्रायल मागता आमी देवादीन लिओ डिसोजा बेल्लूरू डियोकोन नेल्सन रॉड्रिगस कुर्ला देवादीन पीटर जोकिम पिंटो आनी कॅथरीन पिंटो मुरुकावेरी कुटुंबांत अंतरला पासत आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा सेलेस्टीन मेंडोन्सा एक्कार तशेंच हेलेन आब्रेयो आनी कुटुंब संपिगे मागता आमी देवादीन एंटनी डिसोजा मुंबय एस्टेल आनी सायमन कास्टलिनो बेंगलुरू मायकल पिंटो देवादीन फेलिक्स देसा आनी नतालिया देसा देवादीन जॉन कुटिनो देवादीन ग्रेगरी डेल्फिन आनी डिकन नेल्सन रॉड्रिगस मुलुंडू देवादीन फ्लॉसी काब्रेल दोंबिविली देवादीन जोसेफ गुडिनो गोवा देवादीन रॉबर्ट फ्रांसिस डिसोजा क्रिस्टलिन डिसोजा कालिना देवादीन मार्क पिंटो मिरा रोड देवादीन जॉन आनी पियार डिसोजा केलराय मोंत रॉड्रिगस मियार देवादीन सिस्टर विन्सेंटाइन केलराय देवादीन मनादिक बाप बेंजामिन लोबो केलराय देवादीन जॉन फेर्नांडीस आनी पाउलीन फेर्नांडीस तशेंच देवादीन सेलीन डिकोस्टा आमच्या सर भाव भयणीक सोम्याच्या हाती आमी भेटया ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकूं दी समाधानांत ते विशय घेवन दी आमेन मगळा भाव भयणीनो जेजून आमकां बसयला संवसार सरा पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसा म्हणून सदांच आमचे संगी आसून जेजू आमकां सांबाळून चलोवन व्हरता हर एक आमच्या मागण्याक तो खाण दिता मात्र न्ही आमी ताचे लागीं मागिल्ल्याच्या की कितल्या वर्त्या मापान ताचे बेसांवां दैवीकतेनी तो आमकां फोव करता हें सत्य आतां आमी वळखून घेवया आनी सोम्याक आमी लागीं सरया भवार्थां ताका आमी लागीं सरया आनी सांगया ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು म्हणून आमी सोम्या कुलो मारया आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संख्या L20 आणि 4 पान संख्या 160 आणि 8 पेज 168 L24 ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು
ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. Alleluia, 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 Alleluia. सम्या तुझा नसा जिवित असो ऊस वाडे खळोका असेल आमकां तुजो ऊस वाडतो फंकय आमच्या काळजाचो मोतीचो खाळोक सोम्या तुका आमी आज समर्पण दिता. तुज्या उजवाडान आमकां चलोवन व्हर म्हूण सोम्या आमी तुजे लागीं मागता. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 Alleluia, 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 Alleluia. सम्यात जेजू तुझ्या आशीर्वादा बरोबर शिरगाले. सम्यात गोलोबारच्या हर एकल्याक सम्यात जाप दे. तुझ्या अमोले रक्ता सम्यात कादून थळकर सगळ्यांची सनवार तुझ्या भुरग्यांक तुला पळय. हर एका वाईट हाता पयसरावाक तुजो खरेपणी फाटलाव करूं. सम्यात जेजू तुजी कृपा लाभय. हर एक दराची पिडा शिडा सम्यात तूं काडून उडय. सतत बांदपासून सम्यात तुज्या भुरग्यांक तूं सुटका लाभय. प्रेज यू जीसस, थँक यू लॉर्ड. Hallelujah, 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 hallelujah. सम्या मुखार आमकां समे खालती करून दिमी बडोवन वा साष्टांगी प्रणाम करून सम्याचे आशीर्वाद आतां आमी स्वीकार करया. प्रवेश गीते आमी गावया. दैवी गायना बुकांत गीत संको ये 1 पान संको 19 पेज 19 A1.
आम्ही आयल्या तुझे सचिन बापा सर्वंदारा आमच्या सर्वांच्या बापय तू आमचो बापा सर्व मोगासो वोडा मोगान पजे पडवसो बापय तू आमचो बापा सर्व मोगासो वोडा मोगान पजे पडवसो तू बापा रचना सर्व जीविसो सुखनी सावजा सागोर संतारासो तोच बापा दातार भुरग्यांक आमकां आधार केदीस आमकां साडी नाका जावं निराधार आमी आयल्या तुजे सशीन बापा सर्वंदारा आमच्या सर्वांच्या बापय तू आमचो बापा सर्वांक मोगासो वोडा मोगान पजे पडवसो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे असो क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो देवान आमकां हो एक व्हरतो दीस फावो केला आज आमी पाप साहेबान ह्या म्हयन्याक दिल्ल्या इराद्याचो उगडास काडया पवित्र स्थान घेतिल्ल्या हर एका क्रिस्तावान देवाचे शुभ संदेशकार जाय जय आनी देवाची बरी खबर सगळ्या मनशा कुळाक जारी करी जय म्हणून पाप साहेब आमकां ह्या म्हयन्यांत उलो दिता सांगत आसता मोगाच्यानो आमी ऑक्टोबर म्हयन्यांत आसा हांव तेर्साचो म्हयनो हो जावन आसा ह्या म्हयन्यांत आमी जाता तितल्या मापान तेर्स म्हणून देवाक आमी अर्गां दिवया आनी संवसाराची सर मागणी देवाक आमी समर्पण दिवया आज आमी ह्याच काळार कोलोनाचो सांत ब्रुनो मुळ्याची परब करना सावन सेंट ब्रुनो जर्मनींत तो जल्मल्लो 11 शतमानांत तो जल्मल्लो 12व्या शतमानाच्या सुरवेर तो अंतरलो कर्तुजन म्हणली एक म्हत्वाची जिणी सुरू करणं देवाच्या पवित्र शब्दाचेर ताणें बरो नियाळ केलो ध्यान केलो आनी ताचे संगी साबार जाणांक ताणें ह्या जिवनांत आपयलें आनी ताची मेलफांक्त घेवन देवाच्या शब्दाचेर सदां दीस नियाळ करणं देवा तावन जायती कृपा आमी मागून घेवया आतां भावानो आनी भयणीनो आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया आनी देवा बापा लागचें बोगसाणें मागून ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो त्यो बरी वांटो घेवच्याक आमकांच आमी आयती करया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत घेवन सदां संवकार मुरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पुरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन. सोमिया काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोम्या काकूत प्रार्थुया सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा तूं अगणित मोवाळायचो बाप जावन आसाय
तुजे लागीं मागतेल्यांक तांकां फावो जाल्लें चड मापान तूं तांकां दिताय. तुजे काकुळतीन सर आमचीं पातकां बोगोस आनी जें आमी मागोंक फुडें सरनाव तें तूं तुज्या उदार मनान आमकां तूं फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जोना प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. जोना सगळो रागान भरलो. ताणें सर्वेस्पराक मागणें करून म्हळें, सर्वेस्परा, हांव आजून म्हज्या गांवांत आसतना हेंच हांवें सांगिल्लें न्हय. देखूनच हांवें तार्शिसाक पळोवन वचोंक सोदलें, कित्याक तूं एक दयाळ आनी काकुळदार देव, सोंसणीक आनी कुरपेन भरलोलो आनी शिक्षा लावंक तूं फाटीं सरताय म्हूण हांव जाणासलों. तर आतां सर्वेस्परा म्हजो जीव काड, कित्याक हांवें वांचचें प्रास मरचें बरें. सर्वेस्परान जाप दिली, तुवें अशें रागार जावचें सारकें. तेन्ना जोना शहरांतलो भायर सरलो आनी शहराचे उदेंतीक वचून बसलो. थंय ताणें आपणाक एक झोपडी केली आनी शहरांत कितें जाता तें पळोवंक तो तिचे सावळेक बसलो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान एंडेलाचें एक जड जोना वयर वाडाशें केलें आनी जोनाचो राग निवोवंक ताच्या माथ्यार त्या जडाची सावळी घाली. एंडेलाचें जड पळोवन जोनाक व्हड संतोश जालो. पूण दुसऱ्या दिसा फांत्या परार देवान त्या एंडेलाच्या जडाक कीड लागाशी केली आनी हे किडी वरवीं तें बावून गेलें. उपरांत सूर्यो उदेतच देवान उदेंतीतावन एक खर वारें व्हळाशें केलें. जोनाचे तकलेक इतलें वोत लागलें की तो जिंट मारून पडलो आनी आपणाचेर मरण धाड म्हणून ताणें मागलें आनी म्हळें, वांचचें प्रास हांव मेल्यार बरें. देवान जोनाक म्हळें, एंडेलाच्या जडाक लागून तुवें रागार जावचें सारकें. ताणें जाप दिली, हांवें रागार जावचें, वय मोरा पर्यान रागार जावचें खरेंच सारकें. सर्वेस्परान जाप दिली, त्या एंडेलाच्या जडा पासत तुवें कांय वावर करूंक नाय आनी तुवें तें वाडोवंक नाय. एके राती भितर तें वयर सरलें आनी एके राती भितर ताचो नाश जालो. तरी ताचे पासत तुका दूख भोगता. पूण ह्या शहरांत उजव्या आनी दाव्या हातां मदें अंतर नेनासलेलो 120,000 प्रास चड लोक आनी त्या भायर अगणीत गोरवां आसात. त्या व्हडल्या निनेवे शहरा पासत म्हाका दूख भोगची ना. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोपकार. श्लोक. तूं सायबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव. तूं सायबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव. तूंच म्हजो देव, म्हजी दया कर सायबा. दीस रात तुका साव उलो मारता. तुज्या सेवकाचें काळी संतोश बरीत कर, कित्याक तुकाच म्हजो आत्मो उबारता न्हय. तूं सायबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव. तूं देवा दुलोप आनी कनवळो, तुका उलो मारतल्यां थंय दया मायेन भरलेलो. म्हज्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा, म्हजे कालते विनवणेक जाप दी. तूं सायबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव. सर राष्ट्रां तुका आराधन करूंक येतेलीं आनी तुजें नांव वाखणतेलीं धन्या. कित्याक तूं एकलोच सुश्रेश्ठ, तूं एकलोच सुविचित्रां करताय, तूं एकलोच खरो देव. तूं सायबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव. उद्गार उबी रावया. हालेलुया गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवित्र नावाक होगळी कुसार्या. हालेलुया गावया सोम्या करसिया, ताच्या पवित्र नावाक होगळी कुसार्या. तुमकां मेळ्ळा तो आत्मो तुमकां देवाचीं भुरगीं करता
आनी देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून तुमी उलो मारिशें करता. Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसाऱ्या. Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसाऱ्या. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे असो. सांत लुका प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. एक पावटी जेजू एक सुवातेर मागणें करीत आसलो. मागणें जातास सिसा मदल्या एकल्यान ताचे लागीं म्हळें, सोमिया जुवावन आपल्या शिसांक शिकयले बरी तूं आमकांय मागणें करूंक शिकय. तवळ तो तांकां सांगूंक लागलो, तुमी मागणें करतना अशें म्हणा, बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, आमचो दिसपतो ग्रास हर एक दीस आमकां दी. जशें आमचे सुकिल्ल्या हर एकल्या आमी बक्षिता तशें आमची पातकां बक्षी. आमकां ताळण्यांत भरी नाका. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगेचनो देवाची विचित्रां महान जावन आसात. ताणें आमकां दिल्लें मिसांव आमी खरी जैतर तो विशेश अजापां आमच्या जिवनांत वळशी करता. देव योना प्रवादीक म्हणटा, हें एंडेलाचें जड तुवें केल्लें न्हय, तें हांवें सरसल्लें, आनी तें एंडेलाचें जड तुज्या आंगार येवचें बरी हांवेंच केल्लें. आनी आज तें एंडेलाचें जड पाड जावन गेलां तर ताकाय कारण हांवच. ताच्या उपरांत देव योनाक म्हणटा, पळय ह्या शहरांत 1,20,000 लोक आसा, तो नास जावंचार आसा, पातकान तो पडोवन आसा, तांणी म्हजे लागीं फाटीं ये जय गी नाका गी. हें सवाल आज आमी विचारी जाय म्हणून योनाक देव सवाल घालता. आनी तेदवा योनाची मोत बदलता. तो म्हणटा, सर्व रसुल्लो देव जावन आसा, मनशा कुळाक रसुल्लो, सगळ्या सृश्टेक रसुल्लो देव जावन आसा, आनी हो देव आतां म्हाका ह्या लोकांक फाटीं हाडूंक उलो दिता. तर सकास योना प्रवादी देवाच्या कुशेक कल्तिमान घालता. मागीर आमकां कळीत आसा तो वचोन थंयच्या लोकांक प्राजिताचीं उतरां पासारता मात्र न्हय, सगळो निनेवे शहरच पातकातान बदलोन देवा लागीं फाटीं येता. आनी आयच्या वांजेलांत आमी आयकल्लें, जेजू ताच्या शिसांक मागोंक शिकयता. आमी कशें मागा जाय? आमी मागता आसतना खालतेपणी मागा जाय, उदारपणान मागा जाय. देव आमचे संगी सदांच आसा, आमच्या सर गरजांनी पावता. आमी मागल्लें सगळें तो खंडी जावन दिता म्हणल्यार बरोवशान आमी मागा जाय. आनी आमी जशें देव आमकां बक्षिता तशें एकामेकाकी उदारपणान बक्षी जाय म्हणून देव जेजू आमकां आज उलो दिता. आयच्या ह्या पवित्र शब्दां वयर नियाळ करन त्या प्रमाणे जिवंक जाय ती कृपा देव आमकां आयच्या दिसा फावो करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी विशेश तरान मागया. बेटोनीचें गीत संको D1 5 30 आनी 8 पेज 38 D1. Abba Bapa sergincha घेवा रक्तमासान ख्रिस्ताच्या दे आमकां बदलून आमचे मोडले
काय ना संसार सर्व आमचे तुझे देणे आमकांच दिता बलिदाना पवित्र कर हे आमचे जिणे अप्पा बापा सर्गींच्या घेऊन घेवा रक्तमासान क्रिस्ताच्या ती आमकां बोधू. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर अत्रेक आसोवें तेसांव आसोवें सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुवें स्थापन आमकां भेटोवंक फरमायल्याय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत संभ्रमून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर काळे आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण आमी पहर करता. तीर बरवशान ताच्या मायमेवंत येण्याक अत्रेगून रावता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गीं तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कसमरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें. हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळें. तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसाणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थ सगुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवन पुनसो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराख्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवन असो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. विशेष जावन ह्या कोरोना पिडे वरवीं आनी विविध पिडे वरवीं अंतरलेल्या सर्वांक तुज्या राजान तूं घे. तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मरिया देवाची मेळ संगाती सान जुजे तिसो पती सान ब्रुनो भगवन धर्मदूत आनी सर्क आनी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पउद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आयच्या वांजेलांत जेजून तूं शिकयलेलें तें प्रार्थना ह्या विशयांत आमी आयकलें आनी हें प्रार्थना आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत पाळूंक एकामेकाक बगसून देवाच्या मोगांत जिवंक जाय ती कृपा मागून तेंच प्रार्थना आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे. सरस्परा सर वायटांतलीं विघ्नांवारांतलीं पिडे शिडेंतलीं निरासपणांतलीं आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवचकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें हें भरोशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार खाकुतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर आखंदांतलीं वाटय. तुजे ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या आनी हांगासर जमलेल्या आमा सोमेस्तांच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजदवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. माया मोगसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शले संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शले संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावांनो आनी भयणींनो, ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण म्हाका भलायकी मेळटली. कुंभाराचें गीत गीत सांको E18 पान सांको 50 पेज 56 E18. हे म्हज्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्याक राखून रावता. ये वेगी ये मो
लालेवन मागता ये तू सोम्या परता दर्शन तुझे घेऊ कवायला वाट तुझी पोळेऊन आवरावला दर्शन तुझे घेऊ कवायला वाट तुझी पोळेऊन आवरावला रास्तू खऱ्या बिरारा निवास कर मुझ्या घरा निवास कर मुझ्या घरा ये मुझ्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये वेगी ये मो लालेवन मागता ये तू सोम्या परता अत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तू बो पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां खरोच जरा साय म्हणून पातयेता हांव सर वस्तू प्रास अवसर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन हांवें केदींकच जेजू तुजे तान हांवें केदींकच वेगळासर जावं म्हाका सोडी नाका वेगळासा जावं म्हाका सोडी म्हजे नाका संगी तूं सदांच राव म्हजे संगी तूं सदांच आनी राव. तुज्या बेसांवांनी तूं आमकां बर आनी तुज्या बेसांवांनी तूं म्हाका भर आमेन आमेन प्रार्थुया सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतलां ह्या संस्कारा वरवीं आमी आमची काळजां दादोसकायेन बरोवं आनी आमचें क्रिस्त जिवीत घट आनी फळादीक जावं आमचें खाण जेवण कशें जिवांत आमकां दादोस करता तशेंच हें सर्गींचें खाण आमकां तुज्या आशिर्वादांनी बरोवं आनी आमची जिणी सदांच मुखार सुन वचूंक जाय ती कृपा आमकां दिवं अशें रुपांतर जाल्ल्या आमी तुजे संगी सदांच जिवंक आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार गीत संको H20 पानसंको 101 पेज 81 H20 तुका सोम्या हांव वर्गा दिता तुझी विचित्रत्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवारता अर्गाम तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा अर्गाम तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रसना तू रसा तुझे नाव पवे जाव गावान गाव रसना तू रसना तुझे नाव पवे जाव गावान गाव तुका सोम्या हांव वर्गा दिता तुजी विचित्रत्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवारता मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मुर्या शिवा दिव आमकां